प्रितीच्या भावणीनं तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माकुचो 9 इसवोर वोड 41-50 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 9:41-50. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमी क्रिस्ताची पाटलावदारा म्हूण कोणूय तुमकां एक पेलो भर उदक पिवंक दीत जाल्यार तांची मजुरी तांकां मेळो नासतना उरची ना. पातो कादरूंक ताळल्यो पूण भावाट दवरतल्या ह्या लाना मदल्या एकल्याक हो भावाट सोडूंक कोणूय ओडून वतीत तर गाडूं ओडटा तसले एक दांत्याचे पॅड तांच्या गोळ्याक बांदून तांकां दोरयांत उडयल्यार अदीक बरें जातले. आनी तुमचो हात पातो करूंक तुमकां ओडून व्हरता जाल्यार तो कातरून उडयात. दोन हात आसून एमकोणान पालो ना तसले उज्यान वेचे परस मुंडी जावन जिवितान भितर सरल्यार तुमकां अदीक बरें. आनी तुमचो पांय पातो करूंक तुमकां ओडून वता जाल्यार तो कातरून उडयात. दोन पांय आसून एमकोणान तुमकां उडयलेले परस थोटी जावन जिवितान भितर सरल्यार तुमकां अदीक बरें. आनी तुमचो दोळो बी पातो करूंक तुमकां ओडून वता जाल्यार तो भायर उडयात. दोन दोळे आसून एमकोणान तुमकां उडयलेले परस एकूच दोळो घेवन देवाच्या राजान भितर सरूंक तुमकां अदीक बरें. थंय एमकोणान पडलेल्यांक खाता तो किडो मोरोन मोरो ना आनी उजो केन्नाच पालोन पालो ना. मिठा वरवीं घडटा तशें उज्या वरवीं देव जोण एकल्याक मनशाक शुद्ध करून सांबाळटलो. मीठ एक बरी वस्त पूण मिठाची खारसाण गेली तर कित्या वरवीं तुमी ताका परतून खारसाण दितल्यात. तुमच्या मदें मीठ आसूं दी आनी एकामेका लागीं शांती वसूं दी. प्रितीच्या बाब भयणीनो, आयचे शिवर्तमान जे आमी आतांच वाचलां तातूंत जेजू आमकां 42 वडीन म्हणटा पूण भावार दवरतल्या ह्या ल्हान मदल्या एकल्याक हो भावार सोडून कोणूय ओडून वरीत तर गाडून ओडटा तसले एक दांतांतले पॅड तांच्या गोळ्यान बांदून तांकां दोरयान उडयल्यार अदीक बरें जातले. भाव भयणीनो, एकदम कोडी उतरान जेजू आयज उलयता. तो म्हणटा बावाड दोतल्या ह्या ल्हान मोदल्या एकल्याक हो बावाड सोडूंक कोणूय ओडून वरती तर गाडून ओडटा तसले एक दांते पॅड तांच्या गोळ्यान बांदून तांकां दोरयान उडयल्यार अदीक बरें जातले. म्हणटच भाव भयणीनो, कोणाच्यान आमचो भावार्थ जो ल्हान भावार्थ आमचो आमकां सोडूंक जाता. जो कोण देवाचें उतर परगट करता, जो कोण शर्माव दिता, जो कोण शिकयता, जो कोण आमकां देवाच्या उतराची वा देवाच्या राजवडकीची खबर सांगता, ती जावन आसा जी आमचो भावार्थ वाडयतात. पूण तांच्यान आमचो भावार्थ ल्हान करूंक जाता, तांच्यान आमचो बावाट पयस करूंक जाता. केन्ना भाव भयणीनो, जेन्ना ती आतां स्वत शिकयनात, बिश्टो काणयो सांगतात, जे स्वतान बरयलां तें सांगिनात, आपणाचो बावाट घोट करिनात आनी आपलो संबंद देवाशी घोट धरून आपलें शिकोवण दिनात, ती भाव भयणीनो तांकां जेजू म्हणटा तांकां दांतांतले पेट तांच्या गोळ्यान बांदून तांकां दोऱ्यान उडयल्यार अदीक बरें जातलें. म्हजे भाव भयणीनो, तांकां एक मरण फावो. जेजू आयज एकदम कोडी उतरां उलयता, जो कोण देवाचें उतर जें परगट करता तें सत परगट करिना, फोटी सांगता, बिश्ट्यो काणयो सांगता, जे देवाच्या उतरान सांगलां तें सांगिना, बिश्टे आनी आपणाच्योच काणयो सांगता, तांकां जेजू म्हणटा मरण फावो. कित्याक कसलो लोक दुसऱ्यांचे दुसऱ्यांचो भावार्थ पिड्यार करता, दुसऱ्यांक एमकोणान वचपाक तयार करता, कित्याक तांचो बावाड वाडिना, तांचो ती दुसऱ्यांचो बावाड वाडपाक दिना. आनी आतां एका सैतानाचे एजंट जावन म्हणजे सैतानाचे काम करून दुसऱ्यांक देवाच्या राज्यांतली पयस करतात. तर आयज भाव भयणीनो, आमी आमकांच विचारूया, आमचो बावाड खरेपणी घोट जाला काय? खरेपणी देवान आमकां सांगलां जेन्ना आमचो बावाड घोट जातलो आमी आतां
दुसऱ्यांक बरें करतले, तांकां उतर शिकयतले, आमी आमची गवायकी दितले। आयज आमी खरेपणी भावार्थी जाल्यार आमी हे काम करता काय? हो फकत आमी देवस्पण करता, आमी फकत धर्म करता, आमी इगर्जेन वेता, आमी मागणे करता, पूण खरेपणी जे आमी शिकला, जे आमी पाळटा ते आमी दुसऱ्यांक शिकयता काय? खरेपणी आमची गवायकी दुसऱ्यांक दिवन तांकां देवाच्या राज्यान ओडून हाडटा काय? आयज बाब म्हणून ही जबाबदारी एक एकल्याक जो जेजूचेर भावार्थ दवरता, जे कोण भावार्थी जाल्यान, जो कोण आपूण क्रिस्तांव म्हणटात, तांकां ही जबाबदारी जेजून दिल्या। आनी आयज बाब म्हणून ह्या जबाबदारी वरवीं आमी जेन्ना देवाचें उतर पाळिना, दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिना, आमी फकत आमी मोनी रावता, ऑर आमी जेन्ना तोंड उक्तें करता आमी फकत संवसाराच्यो वस्तू उलयता, भाव भयणीनो आतां आमी जो कोण ल्हान आपल्या भावार्थान आहा, ल्हानशी हान, म्हणजे तांकां भावार्थ चड ना, ती केन्ना देवाचें उतर खूब चड जाणांक हांव म्हणटलो, जी अनभावार्थी आहात, जी केन्ना देवाची खबर आयकूंक ना, जेजूची खबर आयकूंक ना, आमी जेन्ना आमी क्रिस्तांव म्हणटाना आमी खरेपणी देवाचें उतर परगट करिना, आमची गवायकी दिना, आमी कितें करता भाव भयणीनो? आमी फकत टायमपास करता, आमी फकत दुसऱ्यांक देवाच्या राजान आमकां विचून काडल्या आनी आमी हे उतर आमी दुसऱ्यांक सांगिना। तेन्ना जेजू म्हणटा आमकां एक खरें खास जोडटी आमकां फावो जातली, कित्याक आमी कसलींच फळां दिनात, तोखतात तसलीं फळां दिना, आमी फकत आमच्याच जिवितान आमी बुडल्या, ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी बुडल्या, आनी आमी फकत आमी इगर्जेक फकत आमचो धर्म करपाक, आमचें ऑब्लिगेशन करपाक आमी वेता, पूण खरेपणी आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी जियोंक पावना। तो आयज खेरीत भाशेन देवाचें भोगसणें मागुया, जेजू कडेन येवया, आमचो संबंद ताजेशी घट करया, आनी खरेपणी हें उतर आमच्या काळजान रिगून दवरून तें उतर पाळून दुसऱ्यांक बरी खबर दिवपाक, तांचो बावाड वाडोवपाक आयज आमी वावरुया, आनी खरेपणी देवाचें राज फुडें सरपाक, ताचें राज वाडोवपाक आमी आयज सावन वावर करुया। तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक। आमच्या सरवंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां।